मार्कूचे शुभ वर्तमान. जेरुसलेमांत देऊन आयिल्ल्या धर्मशास्त्री जेजू विशीं अशें म्हणटाले. ताचेर बेलझुबूल बसला आनी देंवचाराच्या पोरदाना उदेशी तो देंवचार काडटा. तांकां आपणा चडशी आपोवन जेजू ओपारांनी तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो सैतानाक भायर घालतलो. एक राज तातूंत आपणाचेरूच आड घालें जाल्यार तें राज उबें उरूं नजो, आनी एक घर फांतोवन आपणाचेरूच आड घालें जाल्यार तें घर उबें उरूं नजो. तशें तर सैतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठलो आनी फाटलो जाल्यार ताच्यान उबो रावूं नजो. तांचो शेवट पावलो. कोणाच्यान एका बोलिश्ट मनशाच्या घरांत भितर रिगून त्या बोलिश्टाक आदी पयलो बांदलेल्या शिवाय ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदतोच की ताचें घर लुटूंक जायत. हांव तुमकां खरेंच सांगता, मनशाच्या पुता धुवांक सगळीं पातकां भोगसतलीं, देव निंदा करीत त्यो लेगून, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड देव निंदा करीत ताका केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तो सासणाक उरता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकार जाता. मेलो आत्मो ताचेर बसला अशें ते म्हणटाले देखून हें ताणें सांगलें. देवाचें उतर हें.